पेडणे काँग्रेस ब्लॉकान पेडणेच्या रस्तो खात्याच्या अतिरिक्त अभियंत्याक घेराव घालो। पावसांत रस्तो खणपाची जी कामां खात्यान चलयल्यांत ती बंद दवरची म्हण पेडणे काँग्रेस ब्लॉकाची मागणी आसा। आरडेक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट। PWD ऑफिसान काँग्रेस ब्लॉक कमिटी आयज आमचो तामोस्कर एक मेळपाक गेल्ले जाल्यार आयज तो आमकां थंय उडवाडवीची उत्तरां दिता जणू काय आपणाक ते रोडाचे कांयच पडलेले ना आनी तो म्युनिसिपालिटी धुकलता। फाल्यां कांय तो कोरगांवचे क्षेत्रांतले कोरगांवचे पंचायतीर धाडटलो म्हणजे हे तिचे चुकीचे आसा। आमी ताका विचारलें की जर रोडाचो जो मेन मालक आसता ताका एनओसी घेवचे कशें घडलां तर तो म्हणटा म्युनिसिपालिटीन एनओसी दिला अशें तेचें उत्तर आसा। आयज जे पेडण्यान जे अधोगतीचे जे डळमळी राजकारण चल्लां जे हेका पूर्णतः बाबू आजगांवकर जबाबदार आसा, कारण अशे ऑफिसर मातलेले आसा। ह्या ऑफिसरांक तेणी मुद्दाम पेडणेकरांक त्रास करचो खातीर हे बसयल्ले आसा। आयज त्यांनी 1,82,00,000 हो रोड फोडपाक घेतल्या आणि त्यांनी खाली 19 किलोमिटरां जाल्यार ह्या इतले करोडांनी पयसो घेवन ह्या पेडणेकरांनी त्या खड्ड्यांनी पडपाचे। जो आमदार आसा स्थानिक बाबू आजगांवकार जो हेय आसा तामोस्कार हो खाली 4 व्हिलरांनी भोंवता। हे त्रास कोणाक जाता? 2 व्हिलरांक, तांकां काय पडलेले ना। आमची अशी काँग्रेसची मागणी आसा ह्या तामोस्कराची ताबडतोब हांगासर उचलबांगडी करपाची, नाल्यार आमी हांगासर PWD ऑफिसान हांगासर धरणे आंदोलन करतले। 1 म्हयन्याचो इंटिमिटेशन दिता तेंच्यांनी, ना जाल्यार हांगा रोड ते आपले आसा ते पयलीं कॉन्क्रीट घालून चकचकीत करपाचे। मिनिस्टरान हे दिल्ले हांव आसा आमी रिपोर्टर आर्टिस्टा भितर कितें हे काँग्रेसचे झाले नो आर्टिस्टा भितर तशें न्हू ते टेंडर काढला ना आता टेंडर गेला फायल न्हू ते आर्टिस्टा भितर अरे तो लोक पडून मोडले आपण टेंडर फुडले वर्ष काडटले अरे ते रोड ब्लॉक करून गेला। आता पळय हांव कशें काम करू शकता मला सांगा। म्युनिसिपालिटी ऑफिसान घालपा आयले तरी तो आपल्या हद्दीन येता। म्युनिसिपालिटीन जरी परमिशन दिला न्ही जाल्यार तुम्ही रस्तो खणपाक कसो दिल्यात तो पावसाळ्यात? बंद केलं रे प्रत्येक याच्या बापूय असतील नो रस्त्याचे बापूय तू न्हू पेडण्याच्या मागीर दुसरो बापूय खंयच्यान इलो जरी हांव असलो आयक सांगता तुजो सांगता पळय तरी हांव रोखडेच काय करू शकना। आता तेचो